नमस्कार. तुमकां सगळ्यांक येवकार. तुमच्या मुखार दिसता तो हो जावन आसा उदकाचो टँकर, लोकांक उदक सप्लाय करपी टँकर. आनी तुमी पळयता हांगासर हीं जनावरां रस्त्यार बशिल्ल्या कारणान हो हांगासर स्टॉप जाला. ह्या ट्रक ड्रायव्हराक वाट मेळना जावन ताची अडचण जाल्या. तर पळोवया तो आतां कितें करता. बाबडो ट्रक ड्रायव्हर ट्रकांतल्यान सकयल देंवून ह्या गोरवांक आंबडुपाचो आनी कडेक व्हरपाचो यत्न करता. पूण ही समोर दिसता ती गाय जाग्या वयल्यान हालना. ह्या ट्रकाचो आवाज आनी पेट्ट्या दिव्यांचो उजवाड लेगीत ह्या गोरवाचेर कांयच इफेक्ट करूंक शकना अशेंच आमकां समजता. ट्राय करून बाबडो निराश जावन परत गेलो. तर हो वगत जावन आसा सकाळचे फांतोडेची 5 वरां आनी हें जावन आसा सांतिनेज पणजेचें मधुबन सर्कल. हांगासर अशीं रस्तो आडोवन बसलेलीं गोरवां आमकां सदांच पळोवपाक मेळटा. अशींच ही ताळगांव वाठारांतलीं भटकी गोरवां रस्त्याचेर ठाण मांडून बसलेलीं रहदारीक बरीच अडचण करतना आढळटा. बरें म्हणून बरें, रस्त्या वयले लायटीचे दिवे पेटप सुरू आसा, नाजाल्यार एक्सिडंट जावपाचें निश्चित आसलें. 1, 2 किंवा 4 न्ही तर तब्बल 20-25 गोरवां सद्या मधुबन सर्कला कडेन रहदारीक त्रासदायक थारलेलीं आमकां दिसता. जर कोणा गोरवांक गाडी आपटली जाल्यार हांचे धनी फुडें येवन खूब कागाळी करतात. पूण ह्या जनावरांक वेळार व्हरून आपापल्या गोठ्यान बांदपाक अपेशी थारल्या. तुमीच पळयात, ह्या ड्रायव्हरान टँकर फाटीं घेवपाचो निर्णय घेतलो. अशा तरेन बऱ्याच वेळा अनेक लोकांक अशे कश्ट सहन करचे पडटा. तर वाट मेळना जावन हो टँकरवालो कशा रितीन आपलो टँकर फाटीं व्हरता तो तुमी पळयता. अशे कश्ट सहन करचे पडल्यार खूब अडचणी येता. आतां पळयात, विलाज नासून ही गाडी हाका रॉंग सायडीन व्हरची पडली. तेन्ना अशा जनावरांचेर उपाय काडपाक प्रशासन प्रयत्न करतले काय, नाजाल्यार हो जावन आसा नवीन एक्सिडंटाक आमंत्रण. तुमीच पळयात आनी तुमीच थारयात. हाचो निर्णय तुमीच घेयात. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं.